म्हणल्यार हांवें ज्या दिसा म्हाका आपयल्लें त्याच दिसा सेकंड जेन्ना आपयलो त्याच दिसा तो व्हिडिओ रिलीज जाल्लो अर्द वरा भितर. सेकंड व्हिडिओ वेर यू आर सेयिंग दॅट की ते पयले व्हिडिओ काडिल्ले ते हांवें काडूंक लायिल्ले म्हणून ताका. आनी हांवें त्याच वेळार सांगिल्लें की दॅट व्हिडिओ वीच वॉज रिलीज सेकंड डेचो तो कोणी रिलीज केलो, खंयच्यान तो खंय पावलो, हाजो सोर्स पुलिसांनी फायंड आउट करचो म्हणून. आनी तातूंत जे स्टेटमेंट केलें ते व्हेरीफाय करचें, ते वाचता म्हणून दिसतालें म्हणून. आज जर हो स्टेटमेंट हांवें आयकूंक ना, पूण तुमकां जर मिडियाक तांणी जर सांगला ही गजाल, जाल्यार हातल्यान हांवें त्याय दिसा सांगिल्लें की एक दीस असो येतलो की सत्य भायर येतलें म्हणून. सो ही करतूत कोणी केली आनी केन्ना केली आनी कशी केली हें म्हाका दिसता फायंड आउट करचें पडटलें. आनी वेदर क्रायम ब्रांच ऑफिसर्स आर इनवॉल्वड इन दीस हें फायंड आउट करचें पडटलें. कारण विदावट दॅर गन पॉयंट कोणी केलो, कोणी खंयच्या ऑफिसरान केलो आनी खंयच्या ऑफिसर आशिल्ले हाजेर इन्क्वायरी जावची पडटली. आनी पुलीस डिपार्टमेंटान म्हाका दिसता जी आज चल्ला, पुलीस डिपार्टमेंट ज्या तरेन फंक्शनींग करता, दीस शोज रिफ्लेक्शन ऑफ देअर फंक्शनींग बेसिकली एज टू वॉट दे कॅन मॅनिपुलेट. सो एक गोष्ट आय ऑलवेज न्यू दॅट देर वॉज एब्सोल्युटली नो ट्रूथ इन दॅट व्हिडिओ. दे वर ट्रायंग टू इम्प्लिकेट मी इन दॅट पर्टिक्युलर थिंग आनी गरजे भायर ताजो वापर करून पॉलिटिकल वापर करपाक सोदताले. हातल्यान एक गोष्ट स्पश्ट जाली की तो सेकंड व्हिडिओ जो आसा तो फेक व्हिडिओ आनी तो ताका कोणी तरी काडपाक लायल्लो. आतां तो कोणी लायल्लो काडपाक, कित्याक लागून काडपाक लायल्लो आनी पुलिसांचो तातूंत कितलो इन्वॉल्वमेंट आसा तें म्हाका दिसता आय थिंक पुलीस वील बी एबल टू टेल यू बेटर. बट दीस इज शॉकिंग and absolutely shocking from the point of view that what extent can police go to implicate opposition जे leaders आसा तांकां कशे तरेन त्रास करपाक जाय जाल्यार पुलीस कितेंय करपाक कशा एक्सटेंटाक वचपाक शकता, हातूंत सरकाराचोय हात आसूंक शकता. But why they wanted to target only Amit Palekar for the first for this? अमित पालेकर आनी आम आदमी पार्टी आनी आमचे आमदार आनी आमचे लिडर्स कंटिन्युअसली भारतीय जनता पार्टीचेर जे करप्शन आसा ते एक्सपोज करत आसता. स्मार्ट सिटी आसूं, जॉब स्कॅम आसूं, लँड स्कॅम आसूं, लँड ग्रॅबिंग आसूं, सगळ्या विशयांचेर आम आदमी पार्टी आज फुडार आसा दाखोवपाक आनी एक्सपोज करपाक. सो आज कोणाचो जर भंय दिसता गोंयान भारतीय जनता पार्टीक आनी भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक जाल्यार तो आमचो आसा. तेन्ना आमचो जर आवाज बंद करतलो जाल्यार आमकां ल्युअर करून जाल्यार आमकां धमक्यो दिवनूय जाल्यो जाल्यार कितें तरी फटिंगपणाच्या केसींनी आमकां घालप आनी आमचो आवाज बंद करपाचो तो प्रयत्न आशिल्लो अशें म्हाका दिसता. पूण आमचो आवाज बंद जावचो ना, म्हजो तर आवाज केन्नाच बंद जावचो ना. वी वील स्टँड बाय ट्रूथ, वी वील एक्सपोज दीस गव्हर्मेंट एंड इट्स करप्शन टायम एंड अगेन. आनी द बिगेस्ट स्कॅम दॅट इज हॅपनिंग रायट नाव इन गोवा इज स्मार्ट सिटी. पणजी स्मार्ट सिटीचो स्कॅम चालू आसा, दॅट इज वन ऑफ द बिगेस्ट स्कॅम. आनी ताजेर आमचो आज हें चालूच आसा, म्हणजे ताजें आतां डॉक्युमेंटेशन क्लियर करपाचें जें आसा पळय तें मागपाचो आमचें काम चालू आसा. आनी हे सगळें बंद करपाक जाय म्हणून खंय तरी एक आमचेर प्रेशर हाडपाक जाय म्हणून प्रोबेबली ते गजाल आसतली. पूण खोटे आरोप करून कसल्याय आरोपान आमकां अरेस्ट करपाक शकता ताजो भंय आमकां मात्तूय दिसना. पूण सत्य निमाणें सत्य आसता आनी तें उघड जातात. आनी हांगाच्यान प्रोबेबली द ट्रूथ हॅज कम आउट फ्रॉम द माउथ ऑफ द पर्सन हू सपोज टू हॅव मेड दीस व्हिडिओ. सो which completely puts me out of the line of fire with भारतीय जनता पार्टीचेर जे IT सेल आशिल्ले तांणी जो गैरसमज लोकां भितर पसरोवपाचो प्रयत्न केल्लो ते हातल्यान एक्सपोज जाता. So, but when he was in the police custody, how he can make a call to the channels and say? I think that police will be able to answer better because कारण परिस्थिती अशी आसा की तो कॉल केला काय ना म्हाका खबर ना. बट आय एम सरप्राइज्ड. He admitted that he had called. He admitted that thing. मे बी भायर केन्ना ताका खंय हाडटा आसतना बी सांगला आसतलें रे. आय डोंट थिंक he will have access to anything like this to make these calls or whatever that is there. I think it is also the responsibility of media houses to keep their sources when they get something like this as safer, so that people feel safe to even approach you with the truth. And ultimately at the end of it the medium कसलोय आसूं, but the fact remains that ताणें आज जर सत्य उलयलां जाल्यार हाजे बद्दल इन्क्वायरी जावन जे ऑफिसर्स इनवॉल्वड आसा तांचेर कारवाय जावपाकूच जाय. आनी म्हाका दिसता कारवाय जातली जाल्यार it gives me a scope to file complaint against them. But I think it is for the police to investigate the matter properly. जसो म्हाका आपयल्लो तसो म्हाका दिसता जी टीम आशिल्ली ताजे बरोबर तांकांय तांणी इन्वेस्टिगेट करचें पडटलें. आनी जर हातूंत भितर कोणूय ऑफिसर जे इनवॉल्वड आसा तांचेर कारवाय करचीच पडटली. कारण आमकां जो पर्यंत क्रायम ब्रांचाचे जे SP आसा किंवा बाकीचे जे ऑफिसर्स आसा ते हातूंत इनवॉल्व आसल्या शिवाय असली गजाल घडपाकूच शकना. आनी हातल्यान ती गजाल स्पश्ट जाता की
an accused was manipulated to make a statement against the political leader for putting him in a fix. So I think this is shocking. So that means सरकार खयच्या एक्सटेंटाक वचूंक शकता ह्या बाबतीत. So you will file the complaint if I will not file any complaint. The complaint is there. In that they have to investigate. असली फटिंगपणां जर आमी प्रत्येक फावटी डिफेंड करपाक गेले जाल्यार आमचो टायम वेस्ट जातलो. We are going to do proactive, productive work and find out about the wrong deeds of this government. आमी आता जे काम करतात ते will be in the direction of finding out data of corruption. जसो आमी स्मार्ट सिटीचो विशय जो आसा तो कंटिन्युअसली घेतले. कारण पणजे स्मार्ट सिटी इज a 1500 crore rupees scam according to us. कारण तांचो जो एक्सपोजर जो आमी एक्सपोज करपाचें आसा हें करत रावतले. कारण ह्या असल्या गोष्टींक जर ते फालतूपणाने आमी ह्याच अशा गोष्टींक गेले जाल्यार आनी बाकीच्यो गोष्टी करपाक टायम खंय मेळटलो. So I don't think I'm going to indulge in this. Police department tancho, but it shows and reflects loud on the way police department is functioning. It is shocking, unfortunate that police are succumbing to political pressure, which shows that they are not independent.